प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रात मायमोगाचो येवकार सुरवातेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। अनैतिक संबंधान घेतलो सान पिरायेचे चलयेचो बळी दिवचल वन मावळिंगेची दुखेस्त घडणूक। सान भुरग्याची आवय निगमा रवी आणि तिचो मोगी नितीन कुमाराक खुनाच्या आरोपाखाला अटक। दिव्यापोनाक काळोख कुडचडे पुलीस स्टेशनाची गत कळमेत पडिल्ल्यो गाडयो आणि गटाराचो रेवाडो तातूंत डेंग्यूची लागणूक पळयात स्पेशल रिपोर्ट। दिवचलचे औद्योगिक वेंचणुकेत फुटली उदका पायपलायन हजारांनी लिटर उदकाचो इबाड भर दिवाळेक उदका उणावाचो भय। आता खबरो विस्तारान। अनैतिक संबंधान 2 वर्सां 7 म्हयन्या पिरायेचे चलयेचो बळी घेतिल्ल्याची काळीज पिळवाटून उडोवपी गजाल उक्ताडार आयल्या। दिवचल वन म्हावळिंगेची ही घडणूक। पुलिसांनी ह्या संबंधात सान पिरायेची आवय निगम्मा रवी आणि तिचो मोगी नितीन कुमाराक खुनाच्या आरोपाखाला अटक केल्या। पुराय बातमे खातीर पळयात विनायक सामंताचो रिपोर्ट। 2 दीस जाले दिवचल शहरात एक चर्चा सुरू आसा ती म्हटल्यार 2.5 वर्साच्या चलयेचो मर्डर जाल्लो आसा आणि ही गजाल गेले 2 दीस पुरा दिवचलेन ह्या गजालीची चर्चा सुरू आसा। हेची अपडेट आमी काल घेतलेली, तेचेर आयज डिटेल अपडेट आमी तुमकां दिता। गजाल अशी आसा की कर्नाटक हांगासून नगम्मा रवी ही बायल आपल्या 2.5 वर्साच्या चलये सोबत तिचोच एक बॉयफ्रेंड आमी म्हणू शकता नितीन कुमारा ह्याच्या वांगडा गोंयान येयल्ली। कांयच दीस जाले तांकां गोंयान येवन आणि तो नितीन कुमारा जो आसा तो हांगासरूच एका दिवचल वाठारान एका चिरेखंडीचेर काम करतालो आणि त्यांनी एक रेंटेड रूम घेतलो, त्या रूमार ती रावताली। जाली गजाल अशी की बुधवार दीस सांजची, बुधवार हो दिवचलचो बाजार आसता, त्या बुधवार दीस सांजची बाजार करून ती जेन्ना घरा वयतली तेन्ना बस स्टॉपार देवन चलत वयताना एका शॉपाचेर ती रावली आणि उदक मागलें आणि उदक मागल्या उपरांत ते शॉपकाराक आणि थंयसर जे लोक आसले तांकां डावट येयलो की हे चली बरें ना अशें दिसता, म्हणून तांच्यांनी 108 आफोवन ताका दिवचलच्या हेल्थ सेंटरान हाडले। आणि जेन्ना दिवचलच्या हेल्थ सेंटरान हाडले तेन्ना अशें कळ्ळें की ते चली जे आसा ते मेल्लेले आसा, ब्रॉड डेड आसा। हेच्या उपरांत पुलीस कंप्लेंट जाली। पुलिसेन ती जे चलयेची बॉडी जी आसा ती GMCन धाडली आणि पोस्टमॉर्टम केलो। पोस्टमॉर्टम जाल्या उपरांत खूब व्हडलो धक्कादायक एक प्रकार फुड्यान येयलो, ते म्हटल्यार की त्या चलयेच्या आंगाचेर जायत्या जाग्यांचेर मार्क आशिल्ले, मारिल्ल्याचे, ताका टॉर्चर केल्ल्याचे मार्क आशिल्ले आणि अशें कळोन येयलें की त्या चलयेक हांगासर येयल्ल्या दिसा पासून टॉर्चर केलें वतालें आणि ताका टॉर्चर करून करून ताका लास्टाक मारले, जितेत मारले। हे इतकी धक्कादायक गजाल घडल्या आणि त्याच्या उपरांत पुलिसांनी प्रॉम्प्ट एक्शन घेवन ती जे नगम्मा रवी जी आसा आणि जी त्या चलयेची आवय आणि त्याच्या वांगडा आसपी नितीन कुमारा ह्या दोगांकूय ताब्यात घेवन तांकां अरेस्ट केल्लेली आसा। तांकां आयज कोर्टा फ्रंट प्रोड्यूस करतले आणि मर्डर केसीचो तेंचेर चार्ज लायिल्लो आसा। पूण ही अशी धक्कादायक गजाल जी मन पिळवून काडटा एका 2.5 वर्साच्या 2 वर्सां 7 म्हयने चलयेचो कितें गुन्यांव आसलो की तिका मारून उडयलें आणि इतकी क्रूर घटना आसा की हांकां जी शिक्षा जी आसा ती जावपाक जाय। ही अपडेट आसली दिवचल पुलीस स्टेशनातून। तुमकां अशेच अपडेटी पळयत रावात प्रायम टीव्ही खातीर। हांव विनायक सामंत दिवचलच्या। दिव्यापनाक काळोख म्हणटात ते कुडचडे पुलीस स्टेशनात पळोवपाक मेळटा। पुलीस लोकांक न्याय मेळोवन दितात, हांगा पुलिसाकच न्यायाची अपेक्षा आसा। पण नाजूक जाग्या वयले दुखणे जाल्ल्यान सांगप कोणाक अशें जाला। कुडचडे पुलिशे भायलो देखावो पळयल्या उपरांत आमी ही म्हण कित्याक वापरली ते स्पश्ट जातले। आयज कुडचड्या भागान एक घटना घडली जे कुडचड्या क्रायम ब्रांच आसा त्या क्रायम ब्रांचान काम करपी पुलिसांक 4 जाणांक डेंगू जालो। जेन्ना हांगा वचून पळयलें तेन्ना खंय तरी त्या क्रायम ब्रांचाच्या ऑफिसाच्या भायर जे परिसर आसा थंय सगळीं झाडां वाडलेलीं आसा आणि तेंचे जे थंय पुलीस स्टेशनाचे जे कॅन्टीन आसा तेंचे जे उदक आसा ते डायरेक्ट गटारान सोडले वयता आणि ते गटार जो आसा तो क्रायम ब्रांचेच्या ऑफिसाच्या फुडसून वयता आणि थंय खंय तरी एक वास येता, दुर्गंधी पसरलेली आसा। आणि आयज जेन्ना ही घटना भायर येयली तेन्ना खंय तरी कुडचडे हॉस्पिटलांतल्यान डॉक्टर येयले, ऑफिसर्स येयले, तेंच्यांनी सगळे
चेक केल्या उपरांत तितले एरिया सगळे फॉगिंग केल्ली आसा आनी अशें जेन्ना इतले सगळे वाडलेले आसा खंय तरी प्रशासनान हितून लक्ष घालून हे जे एरिया आसा ती सगळी निवळ करपाची गरज आसा आनी आयज थंयच पुलिसांची क्वॉर्टर्स आसल्या कारणान हे जे डेंगू जाल्या ती संख्याय वाडपाक शकता आनी थंयच सारको कुडचडेचो बाजार आसल्या कारणान लोकां मदीं भंय जाल्लो आसा की आमकांय खंय तरी हे दुयेंस लागपाक शकता. प्रायम टीव्ही खातीर कुडचड्याच्यान दामोदर शिरोडकर. कुडचडे पोलीस स्टेशनाचे चोय वाटांनी दाट झाडां झोपांनी रेवाडो घातलो. कॅन्टीनाचे उदक थेट गटारात वयता. हे उदक पुलीस स्टेशना कुशीकच्यान व्हांवता. तेका लागून चौगांक डेंग्यू जालो. पुलीस डेंग्यूचे लागणीक लागून थर्र भियेल्यात. कुडचडे काकोडा भलायकी केंद्रान ते उपरांत ह्या वाठारात फॉगिंग केलें. दिवचलचे उद्देगीक वचणुकेत उदका पायपलायन फुटिल्ल्यान हजारांनी लिटर उदक व्हांवून गेल्ल्यान दिवाळे आदी उदकाच्या उणावाक तोंड दिवपाची पाळी दिवचलकारांचेर येव येता. दिवचलकारांनीच तसो भंय उक्तायला. आम्ही आसा दिवचल इंडस्ट्रियल इस्टेटीन आनी आमी ती पळोवंक शकता म्हाज्या फाटसून जी आसा पायपलायन बस जाल्लेली आसा. ही वॉटर पायपलायन आसा. हांगा जे पिवपाचें उदक जें आसा तेची ही पायपलायन आसा आनी हांगासर काम चलतालें. आयज काम सुरू जावपाचें आसलें. हे रोड जे आसा हे परत हॉटमिक्स केले वयतले. सो हे हॉटमिक्स करच्या पयलीं अंडरग्रावंड केबलिंगा खातीर पायप घालपाचें काम जें आसा तें हांगासर सुरू जाल्लें सकाळीं आनी हें काम सुरू आसतना हांगासर पायपलायन जी आसा ती बस जाल्लेली आसा. हजारो लिटर उदक जें आसा हें व्हांवन वयता आनी उदकाची नासाडी जाल्लेली आसा. त्याच प्रमाणे हे पळोवपाची गरज आसा की इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा हांगासर उदक खूब लागता आनी इंडस्ट्रीन आतां सद्या उदक जें आसा तें मेळचें ना. हांगा इंडस्ट्रियल इस्टेटीन फुडें वस्ती आसा, लोक रावतात, तांकांय उदक मेळचें ना कांय टायमा खातीर. इंजिनियर्स जे आसा ते सद्या येतात हांगासर आनी हांगासर काम जे आसा तें रोखडेंच सुरू जातलें. पूण तो पर्यंत उदक जें आसा तें हांगासर लोकांक मेळचें ना. आनी दिवाळी आसा 2 दिसांनी दिवाळीच्या फुडें दिवाळीच्या तोंडारूच हे पायपलायन सुटल्या कारणान बेगीन ही पायपलायन जी आसा ही रिपेर जावपाची गरज आसा आनी ही पायपलायन रिपेर जावन लोकांक उदक प्रॉपर मेळचें ही गरज आसा. ही काळजी जे प्रशासन आसा तेंच्यांनी घेवपाक जाय, अधिकाऱ्यांनी घेवपाक जाय आनी बेगीनात बेगीन हांगासर जें काम आसा तें सुरू जावन पायपलायनचें काम करपाक जाय. हांव विनायक सामंत प्रायम टीव्ही खातीर दिवचल. 1 ऑक्टोबराक नागव्या जाल्ल्या असॉल्ट केसींतल्यान राधेश्याम, लेखराम आनी सुनील ह्या 3 जाणांक पुलिसांनी धरून हाडल्यात. तांकां 8 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्यात. पळयात पुराय बातमी. पुलीस निरीक्षकान दिल्ले म्हायती प्रमाण नागव्या जाल्लो हो खुनाचो यत्न आशिल्लो. त्या केसी संदर्भातल्या आरोपींक राजस्थानांतल्यान हाडून हल्ल्यांत वापरिल्लीं शस्त्रां जप्त केल्यात. 31 वर्सां पिरायेच्या अशोक भोलाराम ह्या पिडेस्ताचेर गॅस पावोवपाच्या वादाक लागून हल्लो केलो असो आरोप आसा. आनी कोण आसा थंय इनवॉल्व? मेन एक्यूज बागसी म्हणून आहा तो अजुनूय येतलो. ह्या फुडें प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियराच्या एनओसी बगर डांबरीकरण केल्लो रस्तो कोणूच फोडपाक शकचो ना. मागीर तो डेप्युटी कलेक्टर सुद्दां जाव. तसो आदेश दिल्ल्याचे PWD मिनिस्टर दिगंबर कामतीन सांगले. म्हजे कडेन जादवाची काडी ना, गुणायली आनी सगळे रस्ते बरे जाले. दर एका रस्त्याचें काम वेगवेगळे पद्दतीन हाताळचें पडटा. तरीकय नोव्हेंबरा मेरेन सगळे रस्ते जाग्यार घालतलो. दिगंबर कामतीन मिडियाच्या कॅमेरा मुखार सांगले. मडगांवां कामतीच्या कॅबिनात मिडियान थंयसरले खणून दवरिल्ले रस्ते, उदका पायपलायनी, रस्त्या वयल्यो चरी, पार्किंग अशा साबार समस्यांक घेवन खणपाचो यत्न केलो. ज्यो गजाली कानार पडल्यो नात तांचे फाटल्यान लागतलो अशें कामतीन उतर दिलें. खास करून शांतीनगरांतल्या रस्त्यां कडेन बोट दाखयल्या उपरांत ताणें मिडियाक नोव्हेंबराची डेडलायन दिली. नवे हॉटमिक्स केल्या उपरांत रोखडेच लोक आपापली उदकाची पायपा लावन रस्ते खणतात. एक डायरेक्शन दिलां हाचे मुखार पायपलायन प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियराचे एनओसी आसा तेचे शिवाय कोण फोडपाना, कोणाक रायट ना. कलेक्टरान सुद्दां लेटर दिलें जाल्यार सुद्दां प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियराचे परमिशन घेवपाक जाय. ना जाल्यार ताजेर क्रिमिनल केस रजिस्टर करपाक पुलिसांक. सर जायतो तेंप जाल्यार ते शांतीनगर नावेली ती एरिया फूल आहा ते खणून दवरलेली आहा इलेक्ट्रिसिटी केबल घालपाक आनी फूल ओपन आनी रस्तो सामको बाबत आसा. म्हजे कडेन कंप्लेन येवं ना, तूं सांगला म्हणून. पूण हांवें पळय शांतीनगर देवळाचे कडली जो रस्तो आशिल्लो तो जेट पॅचर धाडून फुल्ली केल्लो. तांगेर नवरात्रां आशिल्ली तांची. नवरात्रां खातीर तांकां हांवें जेट पॅचर धाडून थंय पॉटहोल्स बी सगळे काडिले. हांव ज्या दिसाच्यान PWD मिनिस्टर जालां त्या दिसाच्यान हांवें सायटी सगळ्यो चडश्यो वचून पळयल्यो.
दाबोळेचे पळयल्या, पर्वरेचे पळयल्या, ज्या जागे सगळे पेड्ड्यार जाल्ले आतां ऑलरेडी थोडी कामां स्टार्ट जाल्ली आहा. थोडे आमी जेट पॅचर घालून इमिजिएट गणपती पावोवपा खातीर ज्या जाग्यार रस्ते पेड्ड्यार आशिल्ले थंय हांवें पर्वरी बी 2-2, 3 सुद्दां जेट पॅचर एका दिसा घाल्या. 3 दिसां खातीर जेट पॅचर घाल्या, 3 जेट पॅचर घाल्या. गणपती पावोवपाचो जो रूट आशिल्लो तो इमिजिएटली रेक्टिफाय करून अशें खूब कडेन केलां. सो म्हजो एफर्ट इज टू प्रोवायड गूड रोड टू द कम्युटर. सारकें जशें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान कन्झ्युमराक बरो पावर दिवपाचो प्रयत्न केल्लो तसोय हांगा हांव बरे रस्ते दिवपाचो प्रयत्न करतलो. आतां म्हजे कडेन जादूची कांडी ना, हांवें गुणायली कांडी आनी सगळे रस्ते बरे जाले. ते आशिल्ले जाल्यार सामके बरे जाले. सो ईच रोड दीस हॅज टू बी टॅकल्ड सेपरेटली. काम चालू आसा सगळे कडेन हॉट मिक्साचें खंय खंय आसा तें चालू जाला. मागीर एक थोडे दिसा भितर एक बाय द एंड ऑफ नोव्हेंबर बी सगळे रस्ते बरे जाल्ले पळोवपाक मेळटा. मडगाव पालिकेन नोटीस दिल्ल्यान मडगावच्या फुलां विकप्यांनी फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसायाचे कचेरे भायर आंदोलन केले. पळयात पुराय बातमी. फुलां भरून पोट भरपी बायलांक मडगांव नगरपालिकेन नोटीसी भेटयल्यात. फुलां विकपी बायलांच्या पोटार हे नोटीसीक लागून हावळ आयला अशें म्हणत तांणी विजय सरदेसायचे कचेरे भायर आंदोलन करून विजय सरदेसायचे लक्ष ओडून घेवपाचो यत्न केलो. हो बाजार जो आहा पळय मडगांवचो बाजार, मडगांवचो बाजार म्हणटा तो असो ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हणल्यार इतले वर्सांचे जो धंदो करता ताजे खातीर तो बाजार आहा. म्हणून लोक साश्टीकर ते बाजारान येतात. आनी ही लोक आहा ती सगळी 99% ST समाजाची म्हणल्यार मूळ गोंयकार समाजांतली जी आपली भाजी रोयतात, जी झाडां रोयतात, कितें रोयिल्ली वस्त काडून व्हरून थंय विकतात आनी ताजे खातीर त्या बाजाराक नांव आहा. आज जर तांकांच टार्गेट केली जाल्यार कसलो बाजार उरतलो? आनी बाजार कोणा खातीर? गोंयकारां खातीर काय भायल्या खातीर? हे हो प्रश्न आहा. आनी ताजे खातीर हांवें ते चीफ ऑफिसराक सांगिल्लें आहा. टायम पडलो जाल्यार मडगांवच्या आमदाराकूय सांगतलो मडगांवच्या मार्केटान गोंय आसचें म्हणून. नाजाल्यार मडगांवच्या मार्केटान सगळे गोंयचे भायलेच जर उरले जाल्यार मार्केट आनी गोंयांत आहा म्हणून कशें कळपाचें? जे भशेन आमचें आतां मोपा जालां, मोपा एअरपोर्टाचेर गोंय दिसना, गोंय कमी दिसता. हिथ्रो एअरपोर्टाचेर गोंय चड दिसता. सो अशी परिस्थिती येवंक जायना आमच्या मार्केटांनी. आमच्या मार्केटान आमचे लोक आसपा जाय न्ही. आतां कंप्लेन तांचेरूच कशी येता? चोर बाजार चलयतात मरे मडगांव. तो कोण चलयता? कितले गोंयकार आहा थंय? ते रस्त्याचेर डायरेक्ट रस्त्याचेर घालून बाजार चलयता मरे. ते कोता येता तुमकां? आनी जंय स्थानीक गोंयकार आहा तो चुकता. हें हांवें चीफ ऑफिसराक सांगलां. म्हाका दिसता ताजेय बी सहमत आहा की गोंयचे ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्टांक गोंयच्या बाजारांनी स्थान मेळपाक जाय आनी तांचेर कांय हें दिवाळी कोणाची? दिवाळी गोंयकारांची. भायल्यांची दिवाळी न्ही. मागीर तांणी जर इतले वर्सां ते मार्केटाक नांव दिलां आपली वस्तू व्हरून थंय विकून तांचेर अन्याय जावंक शकना. FDN बार्देशांत घातिल्ले धाडीत उण्या दर्जाची गोड खाणां आणि मावा मेळ्या उपरांत अधिकाऱ्यांनी बार्देस, तिसवाडी आणि दिवचल वाठारात 3 दुकानां बंद केली. पळयात पुराय बातमी. मानवी आणि पशुवैजकी वखदां, जैवीक उत्पादनां, वैजकी उपकरणां, अन्न पुरवण, सौंदर्य प्रसाधनां आणि किरणोत्सर्ग उत्सर्जित करपी उत्पादनांची सुरक्षितताय, परिणामकारकताय आणि सुरक्षितताय राखून भौशीक भलायकेची राखण करपाची अन्न आणि वखद प्रशासनाची जापसालदारकी. अदीमदी बारीक सारीक दुकानां, गाडयांचेर हो विभाग धाडी घालता. FDN बार्देश वाठारांतल्या दुकानांचेर धाडी घालून उण्या दर्जाची मिठाय आणि मावा जप्त केलो. अधिकाऱ्यांनी 3 दुकानां बंद करपाचे आदेश दिल्यात. आमच्या डायरेक्टरेट ऑफ फूड अँड ड्रग्स ॲडमिनिस्ट्रेशनाचे टीमीन फाटल्या 1 वीक कंटिन्यूस चॅक्स चालू केल्ले आनी हे स्पेशली जी आमचो फेस्टिवल सिजन येता दिवाळी हाच्या निमतान जो सगळे जे स्वीट मॅन्युफॅक्चरर्स आसा, फरसाण मॅन्युफॅक्चरर्स आसा हांकां कंटिन्युअसली विजीट केल्ले आनी फाटल्या 3-4 दिसांनी जे नॉन कंप्लायंट युनिट आसलेले तांकां इम्प्रुवमेंट नोटीस दिवन आनी अशे 1-2 युनिट एक सनरायज स्वीट्स म्हणून एक ताका आमी बंद केल्लो बेती. आनी तशेंच आयच्याय दिसा अरावंड 7-8 युनिट आमी विजीट केले आनी अशें तुमकां बॅकग्रावंडान दिसता जो सबस्टँडर्ड मावा जो आसा तो आमी कॉन्फिस्केट केल्लो आसा. मेनली प्रोडक्टान इश्यू असो आसा की हो जो मावा आसा तो ते सबस्टँडर्ड करता हातून तेल घालून, जो मिल्क आसा तो रिप्लेस करून हातून तेल घालप आनी तेल घातलो म्हणटकूच रेट कमी जाता आनी हो तो पेड्यान मिक्स करून विकता. सो अशें केलें म्हणटकूच पेडो सवाय जाता
आणि एक लोकांचो जो असो इंटेन्शन पेडो घेवप म्हणजे दुधाचो पेडो घेता लोक न्ही, असो हो मिक्स जाता तेन्ना तो दुधाचो पेडो आसना, तो तेलाचो पेडो आसता. सो हे जे स्टॉक आमकां मेवले आनी जातून हो तेलाचो जो माल हाडलेलो मिक्स करून हाडलेलो हो बरे हितून. सो एक 70% ते दुधाचो करता आनी तितून 30% हो मिक्स करता जो सबस्टँडर्ड आसा तेल घालून. सो हो आमी सगळो कॉन्फिस्केट केल्लो आसा, तांकां एड्युकेट केला आनी तांकां स्ट्रिक्ट वॉर्निंगूय दिला की ह्या नेक्स्ट 3-4 दिसांनी अशें तर खंय मेवलें जाल्यार इमिडिएटली तांचे युनिट आमी बंद करतले आनी ह्या सिजनान तांकां विकपाक दिवचें ना म्हणून अशें आमी तांकां वॉर्निंगूय घातलें. आनी चीजूय थोडो आमकां मेवल्लो आसा विदावट लेबल, एक्सपायरी जाल्ले कारणान लेबल काडून विकताले. सो हे सगळे आमी केल्ले आसा परसान आनी नेक्स्ट 3-4 दिसांनी चॅक्स आमचे चालूच उरतले. सॅम्पल्सूय आमी काडलेले आसा, दोन्ही नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा तशे सॅम्पल्सूय काडलेले आसा आनी आयच्या दिसा आमच्या साऊथ गोवा टिमीनी असोच सेम मावा जो आसा तो जप्त केल्लो आसा आनी एक मेसेज पास केल्या की ह्या सिजनान कांयच अशें आमी फावल पे दिवपाक अलाव करचे ना. ही जी आसा ती एंटायर बार्देस एरिया आयची जी आसा म्हणजे फाटले 3-4 दिसांनी जे मॅन्युफॅक्चरर्स जे आसा आमच्या रेकॉर्डान आसा तांकां सगळ्यांक हांवें विजीट केल्या, सगळ्यांक एड्युकेट केल्या आनी सगळ्यांक आमी एक वॉर्निंगूय अशी दिल्या की कांय फावल प्ले करचो ना. तशेंच दुसऱ्या एरियान तिसवाडी जावं आनी बिचोले ह्या एरियांनी टीम गेल्ली आसा आनी सगळे जे मॅन्युफॅक्चरर्स आसा तांकां एड्युकेट केल्या आनी तांकां आमी इन्फॉर्म केला की ह्या सिजनान जो आसा तो बऱ्या क्वॉलिटीचो स्वीट घालचो म्हणून. बंद केला कितें बंद केल्लो आसा एक युनिट आमचो म्हापश्या बंद केल्लो आसा हावसिंग बोर्डान. तशेंच सनरायज म्हणून एक आसा ताकाय आमी सद्याक बंद करूंक लायला कित्याक ताका पॉयंट्स दिल्ले आसा ते कंप्लाय करता. आनी बेकरी बंद केले, 3 बंद आसा सद्या. आयच्या आमच्या एक 2-3 दिसांनी जे आमी केल्ले 3 युनिट आमी बंद केल्ले. इन्स्पेक्ट मोरोलेस म्हाका दिसता एक अरावंड 30 to 35 जाल्या ह्या फाटल्या 3 दिसांनी. एक्झॅक्ट फिगर रावंड अबाउट इतले जाल्या. हे बार्देस, तिसवाडी आनी बिचोलचे धरून. आपल्या मनशाचे बॅकिंग असले, बोल्सात दुडू असले तरी वील पॉवर असले बगर निर्धारित मोख मेळोवप भोव कठीण. कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन सांगले. कळंगूटचो सरपंच जोझफ सिकेराच्या वावराची तोखणाय तांणी केली. कळंगूट जेसीच्या ग्रामविकास अभियान 1.0 अंतर्गत घडून हाडिल्ले सुवाळ्यात मायकल उलयतालो. जेसी बरोबरच कळंगूट पंचायतीची ताणें तोखणाय केली. जेसीचे वतीन जायते मानेस्तांचो तांच्या समाज जिणेंतल्या खाशेल्या योगदानाक लागून भोवमान केलो. पळयात तो आनंद सुवाळो. Very few panchayats in Goa would organize this type of program, women empowerment, entrepreneurship, and I really appreciate the work of Joseph Siqueira, Sarpanch, Kalangut, and his entire team, Deputy Sarpanch and all the members. Our keynote speaker and the person who inspired you all today, Mr. Sinhaji, I heard him briefly, but the way he spoke and he gave the knowledge what he has, I think he has really inspired you. And we have a president of JCI, SIA, all the past presidents, the whole team who is over here, Prem Divkar and others. I think this gathering should have been of more youth, because a lot of knowledge has been shared by all of you, and especially what should be done for you yourself in the future, what you want to be. And I strongly believe that every person who is seated over here, a boy or a girl, you all have grown up and you all have something in your mind for your own self first. And every person over here is a dreamer. Even I was a dreamer, and we all dream from a very young age that I will want to be this in life. I will want to have this in life. And he dreams fulfill kotta astana खूप hurdles येता मदेकार. Lot of hurdles are there. It's not easy. With the population of India
145 crores today, the largest populated country in the world. Dreams are not easy. Even if you have backing of your parents who are very, very financially sound, dreams are not easy to achieve. They may keep a lot of money for you if they are well-to-do, very rich, but you cannot fulfill your dreams until and unless you have it within you. For that, you will have to build it within you. You will have to build yourself in such a way that I will one day become this person. And that is why I have seen also in JCI, you all have made and brought out leaders. You all have produced leaders. People who have joined JCI, the other day only I said, you all have produced leaders. That is one sort of leadership. When you talk about enterprise, yes, we require women empowerment. They should be women entrepreneurs and young boys who will be job givers and not job seekers. कानोळेचो फामाद तियात्रिस्ट फेर्मिनो फेर्नांडिसाच्या नांवान कानोळेच्या एका रस्त्याक नाव दिला. ह्या नाव तकट्याचे आयज कलंगूटचो आमदार मायकल लोबो, तियात्रिस्ट तोमोझिन कार्दोज आणि हेर मानेस्ताचे हजेरेत अनावरण जाले. कानोळच्या एका मार्गाक कानोळेचो फामाद तियात्रिस्ट कातराबरून सादर करपी फेर्मिनो फेर्नांडिसाचे नाव दिला. नामकरण केल्ल्या नाव तकट्याचे आमदार मायकल लोबोन अनावरण केले. ह्या सुवाळ्याक फामाद तियात्रिस्ट तोमाझिन कार्दोस तशेंच फेर्मिनो फेर्नांडिसाच्या घरच्यांनी हजेरी लायिल्ली. फेर्मिनो फेर्नांडीस सध्याक मेडिकल ट्रीटमेंट घेता. ओन फेर्मिनो फेर्नांडीस आयज ह्या स्थानाक ह्या रोडाक तेजें नांव डेडिकेट केल्लें आहा पंचायतीन. वी विल नोटिफाय दीस and villagers of Kandolim are very happy. Today he is unwell. He is quite sick. His family members are over here. Our Sarpanch Blaise Fernandez, our Sir Tomadin Cardos, he's come over here. Very famous theatrist. Katar Bodopi, Katar decide करपी आणि या वाड्याचेर आणि या विलेजीन खूप काम केला. खूप म्हणजे खूप काम केला. बरें काम करपाक सदांच तो फुडें पावल मारतालो आनी लोकांची कामां करून दितालो. हिंगासल्लीत न्हू कांदोलीचे भायर बसून साऊथ गोवा लोकांची बसून तो कामां करता आनी असल्या मनशाक आयज पंचायत रेकॉग्नायज करता, गांवचो लोक रेकॉग्नायज करता अँड गोवा ऑल्सो रेकॉग्नायझीस सच अ ग्रेट पर्सनॅलिटी. As we are praying for him to recover from his illness and may God bless him with good health. Thank you. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगाच सोंपयतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा व्हॉट्सएप करात 9637969244 ह्या नंबरार. तशेंच आमकां फॉलो करपाक विसरूं नाकात प्रायम टीव्हीचे वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. देव बरें करूं.